क्रिस्टियानो रोनाल्डोची टीम 20 तारखेर पावतली गोंयांत. रोनाल्डो येतलो वा ना ताचेर अजून सस्पेन्स. सुरक्षा तपास करूंक अधिकारी गोंयांत. रामा काणकोणकरान आपल्या स्टेटमेंटान जेनेटूचेर खंयच आरोप करूंक ना, दुबावूय व्यक्त केल्लो ना. जेनेटूच्या आदवोगादाचो कोर्टांत आर्गुमेंत. दिवचले 2 वर्सांच्या चलयेचो घुस्मुटावन खून. चलयेची आवय आनी आवयच्या बॉयफ्रेंडाक अटक. चोपड्याक टुरिस्ट गाडयेन दिलो एके पार्क केल्ले ट्रकाक धपको. ड्रायव्हर मिलिंद सिन्हाक आत्ताक मरण, ताची घरकान्न जखमी. फोंडें मतदारसंघाची पोटवेंचणूक आनी उमेदवाराची चर्चा सुरू. रितेश नायकाक उमेदवारी दिवपाची भंडारी समाजाची मागणी. मगोन तेंको केला जाहीर. रासय लोटले विजय मरीन सर्विसाच्या टँकांत स्फोट जावन 2 कामगार सोंपले, 5 जाण जखमी, 4 जाणांक गंभीर दुखापत. गुजरातांत भूपेंद्र पटेल सरकारांतल्या नव्या मंत्र्यांनी घेतलो सोपूत. मुख्यमंत्र्या सयत 8 मंत्री पटेल समाजाचे. अफगाणिस्तानाचे सीमेर जाल्ल्या आत्मघाती हल्ल्यात 7 पाकिस्तानी सैनिक सोंपले. दोन्ही देशांत तणावाचे वातावरण. कामगार कमी नाका जास्त जाय. ट्रंपाच्या व्हिसा धोरणा विरोधात अमेरिकी कंपन्यो आक्रमक. कायदेशीर संघर्षाक सुरवात. भारत रशिया कडल्यान कच्च्या तेलाची खरेदी 50% कमी करतलो. व्हाईट हाऊस अधिकाऱ्याचो दावो.